अतुल, तुमकां आतां खंयच्यो खंयच्यो पंचायती लागतल्यो फॉर झेडपी कंटेस्ट? आमकां आतां सुकूर झेडपी सीट जो आसा हांगासर 4 पंचायती लागतात. एक्चुली आमी हो सुकूर सीट जो आसा हो 3 कॉन्स्टिट्युएन्सींक शेअर करतात. एक जाली सालिगांव, दुसरी कालांगूट आनी तिसरी पर्वरीम. ह्यो 4 ज्यो विलेजी आसा ती एक आमकां सुकूर, मागीर सालिगांव, तिरी आनी पर्रा अश्यो 4 विलेजी येतात. आयच्यान तुमचे जे ऑपोनंट्स आसा तेंच्यांनी कॅम्पेन चालू करपाक स्टार्ट केलेली आसा, तर तुमकां हेजेर इफेक्ट्स पडचो ना? पळय कितें आसा, जण आतां कितें आसा परिस्थिती सगळ्या लोकांक खबर आसा. जी 22 ह्या स्थानीक आमदारान जी फटिंगपणां केली, आमी लोकां कडेन भोंवले काँग्रेसच्या चिन्नाचेर आनी फटिंगपणां करून डिफेक्शन घडलें, उडकी मारली. सो लोक म्हाका दिसता ह्या फावटी माफ करचो ना. आनी काँग्रेस पक्षानूय ठरयल्लें की आतां जी झेडपी टिकेट आसता ती आमी सारके कार्यकर्त्याकूच दितले आनी जो असो कार्यकर्तो जो फुटीन आनीक खंय वचपाक शकना. सो ह्या फावटी प्रत्येक लोकांनी, प्रत्येक वोटरांनी काँग्रेस पक्षा वांगडा रावपाचें आनी काँग्रेसाच्या कॅन्डिडेटाक निवडून हाडपाचें. अतुल, तुमचो ओपोनंट कॅन्डिडेट जो आसा तो खंय फॅमिली राज क्रिएट करता अशी व्हायरल बातमी जगभर पसरल्या, हेजेर तुजें कितें म्हणणें? तुमी पळयात रेसमागूस झेडपीक थंयसर पळयत जाल्यार थंयसर 4 विलेजी येता. 4 विलेजींनी म्हाका दिसता आमदाराक फक्त एकूच फॅमिली दिसून येता. आनीक म्हाका दिसता तेका बाकीच्या खंयच्याच मनशांचेर कॉन्फिडंट ना असो पूर्णपणे सिद्ध जाता. कित्याक ज्या समज तेंचे कडेन ना जाल्यार अशें दिसून येता की तेंचे कडेन एकूय ताचो गॅरंटीचो मनीस ना जेका तो फुडें हाडून इलेक्शनाक उबो करूंक शकता. नाजाल्यार म्हाका दिसना की तेका जो स्थानीक सरपंच आसलो तेका बाबड्याक थंयसर घालून म्हणटकूच अशें सारकें स्पश्ट जालें की तेजे कडेन आनीक कोण मनीस ना तेज्या विस्वासाचो. सर, वयता थंय कॅम्पेन चालू आसा झेडपी इलेक्शनाची, तशेंच जे कन्सर्न आमदार सुद्दां तेंच्या वांगडा कॅम्पेनाक सपोर्ट करता, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? कितें आसा, एक लक्षात घेवपाक जाय. आतां लोकांनी आमदारांक निवडून हाडला कामां करपाक. मिनिस्टर जाले हेंच्यांनी कामांचेर भर दिवपाक जाय. ही जी इलेक्शनां अशें दिसून येता की तेजे जो मनीस बसला तेका कितें कमी आसा काय. आतां आमचे कडेन पळय आमचे सगळे कार्यकर्ते आसा, कार्यकर्ता भोंवून आमी निवडून हाडटले आमच्या कॅन्डिडेटाक. आमकां हे आतां आमदार किंवा आमदार आपूण सगळो टायम आपलो झेडपीच्या फाटल्यान घालतात पळय, म्हाका दिसता आमदारान खंय तरी आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या डेव्हलपमेंटा खातीर लोकांची कितें कामां आसा तेंचेर भर घालपाची गरज आसा. आनी समज तो अशें दिसता की तो कॅपेबल कॅन्डिडेट ना म्हणून आमदाराक भोंवचो पडटा काय, म्हणटकूच तेका स्वताची कॅपेसिटी ना अशी जाली न्ही.